मागीर मोगाचो येवकार ग्लोबल कोंकणी फोरम हो आतां स्थापन जाल्लो गेल्ल्या वर्साच्या जुनाक आनी हो करपाचो कारण जालें की हाजे फुडें 2-3 ग्रुप्स आसले तांणी ही रोमी कोंकणी लिपी जाग्यार घालूंक ट्राय केली पूण जावंक ना कांय कारणाक लागून ताचे लागीं घडोंक ना। उपरांत आमी चिंतलें हो सुरू करचो म्हणून फाटल्या 7-8 म्हयन्यांत आमी जायते काम केल्लें आसा। हाचे वयर आमी जायत्या लोकांक मेवलेले आसा। सगळ्यां लागीं आमकां बरी सोयग मेवला, बरें उतर मेवलां आनी आयज खोशयेची खबर आयज आमची पयलीच मिटींग हांगासर पणजे आनी इतलो सापोर्ट पळोवन आमी काळजांतल्यान खुशाल जाले। मागतां जितले लोक आयज हांगासर आयल्यात तांणी ही आमची खबर हे अवेरनस कित्याक लागून करतात ते तुमच्या वाड्यांनी, तुमच्या गांवांनी, तुमच्या पिरगोजांनी सगळे कडेन लोकां पर्यंत पावूंक हाचो रिजन कितें आनी फायदो कितें। आमी मायनॉरिटी आमची आर्टिकल 29(1) सांगता की आमकां हक्क आसा आमची लँग्वेज, आमची लिपी आसा ती आमकां मेळोंकूच जाय म्हणून। तर आमी एज पर आर्टिकल 29 सरकारा लागीं डिमांड करतात आमकां ही लिपी जी आसा ताका देवनागरी बरोबर मान्यताय दी म्हणून। तर हांव तुमकां सगळ्यांक आनी एक फावटी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच हांव सगळ्या तियात्रीस भावांनी आमकां फाटले फावटी आमी धरण मडगांव केलें तेन्ना जायते तियात्रीस भाव आमचे बरोबर आसलेले। तर ह्या फुडें आमी फुडें पावलां मारता तेन्ना आमकां सगळ्या तियात्रीस भावांची गरज आसा। तर आमकां तुमी सपोर्ट करचो। देव बरें करूं।